येस. नमस्कार. आयज 9 जून आयताराक टोटल आयज रेड अलर्ट असल्या कारणान झाडां बिडां सगळ्याक पडझड भरपूर जाल्ली म्हापसा स्टेशनाच्या सरावंडींग एरियेक. सो आयज आमी टोटल आज वेगळे वेगळे 8 कॉलार केलेले आहात. तेतूर एक इमर्जन्सी आयल्यात, 6 इमर्जन्सी आनी 2 रेस्क्यू टायप, म्हणजे कोणाच्या घरान थोडें उदक गेल्लेलें, बाकीची झाडां पडल्यात. वेगवेगळे शिवोले 2 झाडां पडलेलीं, त्याच्यानंतर कामोले एक पडलेले, कामोले पडले, त्यानंतर थिवे पडलेले झाडां. असे वेगळ्या वेगळ्या सगळे एरियेक जाता. आणि आता एक आमची गाडी ऑलरेडी सध्या टर्न आउट जावन काम चालू आसा. सो आता ते एक अटेंड केले म्हणटकूच सध्या आता पेंडिंग ना, सगळे आमी ऑलरेडी क्लियर केलेले आसा. ह्या हितून नुकसान डॅमेज बी कितें जाल्लें आसा सर? हय, वेगळे वेगळे कडेन सगळी खंय खंय थोडे थोडे डॅमेजीस आसतात, पूण मनशाक आनी लायफ तशें इनवॉल्व रिस्क कांय ना, बाकी सगळें बरें आसा. येस. सगळ्यान पयलीं शिवोले गांवसा वाडो होली क्रॉस स्कूल आहा थंय पडलेले झाड पडलेले. सो ते केल्या नंतर मागीर त्याच्या नंतर पर्रा बँक ऑफ बरोडा कडेन थंय एका घरान कोणाचें उदक गेल्लेलें. तेच्या नंतर करासवाड्यार कंपाऊंड वॉल पडलेली, तेचेर झाड पडलेलें. मागीर शापोरा भेंडीचें झाड पडलेलें, ते थंय आतां ऑलरेडी एटेंड आसा आमची गाडी. शिरसय थिवे ते झाड कापून क्लियर केले. सडयम शिवोले आहात थंयच्यानूय आमी वचून आयले एटेंड करून. तेच्या नंतर सातेरी टेम्पल कामुर्ली, ते सातेरी देवळाचेरूय तशेंच झाड पडलेलें, ते आमी क्लियर केलें. थोडे मातशे कितें उरलेले आहात ते करता, आपूण स्वता करता सांगलें तेंच्यांनी. तेच्या नंतर मागीर राष्ट्रोय टेम्पल करासवाड्या जंक्शन थंय एक अशें झाड आसा. थंय वेगळे वेगळे सगळे कडेन झाडां आयज चड पडलेली आहा आनी भरपूर पडझड जाल्लेली आसा. ह्या हितून लॉस अंदाजे कितले जाल्लो आसतलो? लॉस एस्टिमेट दिवंक ना, पूण सुरवातीचे पळयत जाल्यार 1 लाखभर तरी लॉस आसा. अशा वेळार सर कितें अडचण येयली तुमकां? आयज खुबूच झाडांची कोसळ जाल्ली आसा, त्या फुडें लोकांच्या घरांनी उदीक शिरलेलें आसा, रस्त्याचेर लॉगींग जाल्लें आसा. अडचण म्हणजे आमच्या कामां आमकां अडचण ना, पूण लोकांनी मातशें स्वताक सांबाळूंक जाय. पावसा पयलींच जी कितें थोडी कामां आसता ती करपाक घेवपाक जाय, जी रिस्क आसता फॅक्टर ते मातशे पयलींच सॉल्व करपाक जाय. आनी लास्ट मोमेंटार रावले म्हणटकूच सगळ्यांची धांवपळ जाता. आनी तितून फायर ब्रिगेड आमी आमचें जें कितें काम आसा तें आमी करता. पूण काही जी पयलीं झाडां ट्रिमींग बी कितें करपाचें आसता ती पयलीं केल्यार बरें कशें म्हाका म्हणपाचें आसा.